वर्सा जे कल्टिवेशनाच्या अंडर जी शेतां घेवपाची 1,00,000 स्क्वेअर मीटर ही सगळी जी एरिया आसा हांगासर जी दिसता ती सारकी थंय मेरेन म्हाका 1,00,000 वयर आहा. सध्या आमी ह्या वर्साच्या गरमीत ते 1,00,000 तरी आमी पयली चालू करूंक शकता. तेका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आमकां फुल सपोर्ट करतलो. करून दाखयतली ही आतां म्हाका दिसता कमीत कमी 10 वर्सां पेंडींग आसा, बंद आसा. शेतकरी म्हणजे शेतकरी करून फुडें सरना केला फक्त लेबर जॉब आनी हेका टायमार तांकां बियाणें मेळना सारें मेळना. तांकां आमी हेल्प करून तरी आमी करून तेंचे कडसून घेता सद्या आनी फूल सपोर्ट दिता. आमी तांकां कोण मेळना जाल्यार ट्रॅक्टर हाडटा आनी कितें करता आनी तशें ती थोडी थोडी एरिया तेंच्यांनी आतां कवर केल्ली आहा आनी अशीच आमी तांकां हेल्प करता. त्या सुबेज एरिया कवर करतले आनी आमी तांकां हेल्प करूंक फुडें सरलेले आहा. आनी ह्या फुडें आमचो असो विचार आसतलो की आता कल्टिवेशन केलीच म्हणून जायना की कल्टिवेशन करून जेन्ना जे भात आसतले ते खंय तरी प्रोक्युअर करपाक सुद्दां आमी हांगासर जाग्या वरसून प्रोक्युअर करपाक सुद्दां आमी एजन्सी पळोवपाचो आमचो विचार आसा. तेका लागून हांव मागता शेतकारां कडेन जी कोणें पडींग आसा आनीकूय जर खंय एरिया पडींग आसा आमची हल्दोनान जाल्यार आमकां दाखोवची. आमी अवश्य तेचेर विचार करतले. बाकीचे सारे आसतले ते खंय तरी आयज हें वाडलेलें आसा आनी तेका लागून परवडना शेतां करपाक. तेका लागून ते आमी म्हणून एक हो प्रयोग हेचेर प्रयोग करपाक सोदता की आनी आमकां दिसता की आमी हे सक्सेस जातले म्हणून. आनी हे सक्सेस जाले जाल्यार म्हाका दिसता बाकीच्या गांवांनी आहा तेय खंय तरी आमचो हें घेतले की आमी फुडें सरून केलां ते आमी करया म्हणून. जाय जाल्यार आमचोय तांकां सपोर्ट आसतलो फुडें करपाक. हांव विठ्ठल नायक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनला आनी म्हाज्या वांगडा आहा आयज आमच्या क्लबाचे सेक्रेटरी सपना फडते, आमचे क्लबाचे खजिनदार प्रकाश कदम, वायस खजिनदार श्याम सुंदर साळगांवकर आनी वायस ट्रेजरर आमचे प्रियोळकर. आयज आमी ही ल्हानशी प्रेस आपोवपाक कारण की गेली 12 वर्सां हो क्लब सातत्यान शेतकऱ्यांक लागून कितें ना कितें एक्टिविटीज करीत येयल्लो आसा. आनी फाटले फावट आमी अशें चिंतले की जानेवारीन आमचो प्रोग्राम जावच्या पयलीं की एक खंय तरी सोविनियर काडचो आनी तितूनसून जे कितें आमकां फंड रेज जातले त्या हितूनसून एक शेतकऱ्यांक हांगासर आमचे फॅसिलिटेशन सेंटर चालू करपाक खंय तरी एक शेड घालची. तेका लागून आमी सगळ्या कडेन हे भोंवले गोंयान आनी तितून आमकां चडान चड हेल्प केलो म्हणटा तो आमचो कलंगूटचो MLA आमचो मायकल लोबो हांच्यांनी. तेंच्यांनी सांगलें की तुमी फुडें सरा आपूण हे शेडीक फूल पाठिंबो दिता. आनी त्या हितूनसून आमकां आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गेले, तेका हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक मेवळे, मागीर WRDकूय मेवळे आनी तेंच्यांनी आमकां खुबसो हेल्प केलो. आनी त्या हितूनसून कमीत ते आमकां 3 लाख रुपया इन्कम येयलो. आनी त्या हितूनसून आमी एक 12 बाय 4 मीटर ही शेड उबी केल्ली आसा जे फावंडेशन घालून. थोडे काम इल्ले उरलेले आसा, आमचे जे फ्लोर बी उरलेलो आसा तो सुद्दां आमी खंय तरी कंप्लीट करतले. आनी ते करता आसतना खंय तरी आमी आमच्या एप्रिलाची 5 तारखेर आमच्या हॉर्टिकल्चराचे MD घेवन आमी ह्या शेडीचे इनॉग्रेशन केलें. आनी त्या दिसाकसून आमी खंय तरी शेतकऱ्याची भाजी जी आसा जी प्रोक्युअर करपाचें तें काम ते दिसाच्यान आमी स्टार्ट केलें. आनी खुबशे शेतकाऱ्यांनी आमकां हें केलें की ही जी तांकां थोडी जी भाजी आसताली ती म्हापशां घेवन वचपाक तांकां खूब त्रास जातालो, तो खंय तरी तांकां हांगासर लागीं हें जालें आनी तेंच्यांनी आतां फुडें हें केलां की हेच्याहून डबल आमी भाजी हें करपाक फुडें सरतले. आनी त्या हितूनसून चालू करता आसतना आमी आमच्या ज्या प्रोग्रामांक आमी अशें उतर दिल्लें शेतकाऱ्यांक की जी हांगासर एक पॅच आसा आमचो 1,00,000 स्क्वेअर मीटर जी जागा पडींग आसा ती जागा खंय तरी कल्टिवेशनाच्या अंडर हाडपाक. आनी तेका 1,00,000 कल्टिवेशन हाडटले जाल्यार कमीत ती आमकां 4-5 लाख रुपया खर्च आसा. ती पडींग जमीन आसा ती सगळी निवळ करून जर तर आमी हाडटले ते कल्टिवेशनाक जाल्यार 4-5 लाख रुपया खर्च आसा. तेका लागून आमी असो विचार केलो की तुमच्या मिडिया भावाच्या थ्रू भाव भयणी आसतले तेंच्या थ्रू की एक अपील करचें आमच्या गोंयच्या लोकांक, जे एक आमदार आसतले, मिनिस्टर आसतले, जे सोशल वर्कर आसतले, जावं कोण आमच्या एनवायरमेंटाचे वांगडी आसतले, जे एनवायरमेंट सांबाळपी, तांकां असो सगळ्यांक अपील करता आमी की खंय तरी
हो जे आमी चिंतलां की जी शेतांची पडींग आसा जी आतां हालतोनसून आमी स्टार्ट करूंक सोदता, जो एक पयलो 1 लाख बरे स्क्वेअर मिटर आमी घेवंक सोदता, तेका खंय तरी तुमी जाता तितलो पाठिंबो दिवचो आमकां क्लबाक. आनी तेका लागून आमी बँक ऑफ इंडियान आमचो अकाउंट ओपन केला. थंयच्यान तुमचो QR कोड हांगासर हे केल्लो आसा आमी वयर. त्याच्या थ्रू तुमी आमकां खंय तरी एक डोनेशन हे करूंक शकता. आणि आमी असो विचार केला की जो अमाउंट एक आसतलो, एक सर्टन अमाउंट, जेव्हा एक दिसाचे एक ट्रॅक्टराक एक 12,000 रुपया खर्च जाता, तशें जर कोण डायरेक्टली आपण जर दिवंक सोदता की आयच्या दिसाचो खर्च आपण उखलता, जाल्यार तेका हाडून त्या मनशाक हाडून त्याच्या थ्रू त्या दिसाचे आमी स्टार्ट करूंक सोदता. लाखभर स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ती अंडर कोमलीदाद हलदोनाचे हेचेर आसा आणि तेका टेनंट आसा. आणि ते टेनंट खूप वर्सां जाली की ते रोयना म्हणजे आयज पळोवंक वयशी जाल्यार हांव सुद्दां जी शेतां करता ती आमकां खंय तरी आयज परवडना, कामेऱ्या मानाय घालून ती परवडना. तेका लागून खुबशीं शेतां पडींग पडलेली आसात. ती आमी विचार केला की तेंचे कडेन उलोवन जे टेनंट आहा ते की आमी ही शेतां चालू करची. आणि ती चालू करता आसतना चालू करूनच शेतांच एक आमी आतां भातूच लावपाचें न्हू, की त्याच्या फुडें आमचो विचार आहा की भात जाले की थंयसर भाजी जाता जाल्यार भाजी रोवपाक आणि अळसाणो बी घालून खंय तरी ती कल्टिवेशन चालू ठेवप. जर तर आमचो प्रोसेस हो आमची सक्सेस जालो जाल्यार फुडले फावट आमी परत आनीक कितें उरल्या ती शेतां घेवंक सोदता. तशेंच आमी आमचो गोवा गव्हर्नमेंटाचे जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आहा तेचे जे मंत्रीपद आहा बाब रवी नाईक हांचे कडेन आमी तेंकाय अपील करूंक सोदता. आणि डायरेक्टर जे आसात एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे तेंकां आमी एक अपील करूंक सोदता की हो जो आमी कितें करपाक जो 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी अंडर कल्टिवेशन हाडपाचे जे विचार केल्लो आसा तेका खंय तरी तुमी फुल्ल पाठिंबो दिवचो, जेणे करून जी कितें आमकां मदत लागतली, जे बियाणे आसूंक, जे ट्रॅक्टर आसतलो, जे MCO कडेन ट्रॅक्टर आहा गव्हर्नमेंटा कडेन तेंचे कडेन उलोवन सुद्दां जे आमकां जर मदत जाता जाल्यार ट्रॅक्टराचे सुद्दां आमकां हे करचो, सपोर्ट करचो. खवटे कडेन सुद्दां जे आमचे ट्युरिझम मिनिस्टर आहा तेंचे कडेन सुद्दां उलयल्ले आसा आणि तेंच्यांनी आमकां जे बियाणे लागतले ते दिवपाचे तेंच्यांनी आमकां हे केल्ले आहा फुल, जे कितें बियाणे लागतले तितले. आयज जे आमी हे जे फुडें सरलेले आसा कल्टिवेशन करपाक ते म्हाका दिसता खंय तरी आमी जे कितें करता ते पळोवन जर तर आमचे सक्सेस जाले आणि त्या हेचे वचून म्हाका दिसता खंय तरी बाकीचे जे क्लब्स आसतले वेगळ्या वेगळ्या गावांनी, म्हणजे आमचे जर पेडण्या सुद्दां जे आसतले, हेवटेन पर्वरी आसतले, हेवटेन कलंगूट आसतले, ते म्हाका दिसता खंय तरी हे आमचो हे करून आमचे पळोवन ते म्हाका दिसता खंय तरी फुडें सरोन जाय जाल्यार आमी सुद्दां तेंकां हेल्प करूंक शकता की फुडें काडपाक तेंकां फार्मरांक. आणि जी अंडर कल्टिवेशन हाडपाची आसा, जी पडींग आसा, जी फेलो लँड्स आसा ती खंय तरी चालू करपाक आमी सुद्दां सपोर्ट करपाक खंय तरी तेंच्या वांगडा आसतले.